You are watching Goa TV 24. Tara Karolkar, Kazakhstan Association of Goa President. आजच्या ह्या प्रेसाक तुमकां परत एकदा हांव वेलकम करता. आयज म्हाज्या बरोबर आसात आमचे सेक्रेटरी रघुनाथ शिंत्रे, आमचे ट्रेजरर आशीर्वाद पर्जवेकर आनी आमचो गोल्ड मेडलिस्ट आदित्य काणकोणकर. आयज सांगपाक एक बरें दिसता, फाटल्या दिसांनी आमी चंडीगडाक आमचे प्लेयर धाडलेले कझाक असोसिएशन गोवा थ्रू. जे प्लेयर गेल्लेले तेतून आदित्य काणकोणकर यांनी गोल्ड मेडल जिखलेले आनी 2 प्लेयरांनी ब्रॉन्झ मेडल जिखले. असे 3 मेडल आमकां गोंयाक मेळ्ळेले आसा. जशे आमच्या सेक्रेटरीन सांगले तशे लास्ट इयर पासून आमी नॅशनलाक धाडलेले आनी तेतूनय आमकां ऑलमोस्ट 5 मेडल्स मेळ्ळे. अशें म्हणजे डे बाय डे आमचे परफॉर्मन्स बरे जायत आसा. आमचे प्लेयर्स खूब हार्ड वर्क करता त्या खातीर आनी आमचो एसोसिएशनाचो सपोर्ट तांकां सदांच आसता. जशें तुमकां सांगपाक एक बरें दिसता आमकां, गोवा कुराज एसोसिएशन अशें एकूच आसा एसोसिएशन आख्या इंडियन जे कुराज एसोसिएशन आहा ते प्लेयर्सां कडल्यान कांयच पयशे घेयना. प्लेयर्सांक फ्री ऑफ कॉस्ट आपल्या हेजेर प्लेयर्सांक टोर्नामेंटाक धाडटा आनी तेंचे आमकां एकूच तेंचे कडल्यान एक्सपेक्टेशन आसता तेंचो परफॉर्मन्स. हो परफॉर्मन्स लास्ट आमी जेन्ना एक सेमिनार घेतलेलो सिलेक्शनाचो गोंयान, तेन्ना प्लेयर्सांक सांगलेलें हांवें जे रिप्रेझेंट करताले नॅशनलाक, तांकां तुमी तुमचो परफॉर्मन्स दिया. जर तुमी मेडल जिखून आयले जाल्यार तुमकां कॅश प्रायजान रिवॉर्ड मेळटलो अशें तांकां सांगलेलें. आनी तेंच्यांनी आपले बेस्ट दिवन 3 मेडलां गोंया खातीर हाडली. तर हांव तेंचे कुरास एसोसिएशन ऑफ गोवा कडल्यान कॉंग्रॅच्युलेशन करता. कुरास एसोसिएशन ऑफ गोवा कडल्यान कॉंग्रॅच्युलेशन्स करता तेंचे. आनी तांकां तेंचे फुडचे वाटचाल आहा, म्हणजे जो आमचो आतां गोल्ड मेडलिस्ट आदित्य काणकोणकर इंटरनॅशनल खेळपाक वयतलो कझाकिस्तानाक, तेका थंयसर तेका शुभेच्छा दिता, तेका ऑल द बेस्ट म्हणटा. आनी परत एकदां तेजे कडल्यान एक्सपेक्टेशन वाडलेलें आहा. ह्या फावटी इंटरनॅशनल मेडल आमी एक्सपेक्ट करता तेंचे कडल्यान आनी म्हाका दिसता आनी आमच्या एसोसिएशनाक दिसता तो आमकां निराश करचो ना. ह्या फावटी आमकां गोंया खातीर न्हू इंडिये खातीर एक इंटरनॅशनल मेडल मेळटलें हेतून कांयच डावट ना. First of all, I would like to welcome press brothers and sisters. Welcome to you people here in our President's office. Our Kazakh Kuras Association of Goa, last 2 years we are working on Kazakh Kuras to develop the Kazakh Kuras in Goa as well as in India. I am myself R.V. Sintre, ex senior judo coach from SCG. Now I am fully concentrated on Kazakh Kuras, and I am with Kazakh Kuras Association of India. I am the international referee of Kazakh Kuras. I did World Championship, Asian Championship, Asia Cup, and 2019. From 2019, I am the national A grade referee of Kazakh Kuras. Today we are gathered here. I would like to tell you, I would like to inform you, one of our Kazakh Kuras player from Goa, Mr. Aditya Kankhonkar. He represented recently in Chandigarh for the Kazakh Kuras Nationals, and we are proudly say he is a gold medalist there in plus 100 kg weight category. Not this year, last year also he represented Goa and he got the gold medal. Last 2 years continuously he given us a gold medal. Now this year World Nom Game Act in Astana, Kazakhstan, and our Goan player is selected for the this tournament, and he is representing India in Kazakhstan. The Nom games are from 7th to 14th of September in Astana, and with him I am also going as a referee for this tournament. And for this to build a Kazakh Kuras team in Goa, our beloved president, our beloved treasurer
and our executive committee members, they help a lot to bring up Kazakh Kurash in Goa, and they are the main sponsors for our Goan players. They are last 3-4 years they are sponsoring for our Goa team, and our Goa team is doing well. And I hope, and I am confident the coming 2-3 years Kazakh Kurash will be the very good in Goa. Thank you very much. सर जे कजाक कुराश तेका लागून आमी एक केल्ले आसा तेन्ना ह्या हितूर सर आर.बी. शिंत्रे जुडो कोच आसले, एक्स जुडो कोच. आता तेंच्यांनी खरेंच ह्या हितूर मेहनत घेतली आनी लास्ट 2 वर्सां ते सारकी मेहनत घेता आनी तेंच्यांनी तांकां लागून हे आयज आमच्या कजाक कुराश आयज गोंयान येयल्ले आसा आनी तेंच्यांनी हे प्लेयर तयार केल्ले आसा आनी आयज आमकां तांकां लागून हो रिजल्ट मेळ्ळो आसा. हांव तांकां ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी अशीच मेडलां ते फुडें हाडटले अशी अपेक्षा धरता. माझे नाव आदित्य गाडवणकर आणि हांव सिनियर जुडो कोच आनी आतां कजाक कुरासूय खेळटा. सो आमकां सरान 2 वर्सां आदी आमी सराचे अंडर आसा. सो बरो सपोर्ट मेळटा नॅशनलाक वयता तेन्ना आनी परफॉर्मन्सूय येयल्लो आसा आनी आतां कजाकिस्तानाक वता थंय बरो परफॉर्मन्स मेळटलो. सराक हांव हें दिता आनी मेडल हाडटलो हें आश्वासन दिता.